मोगळा सोम्या हो वेळ आनी आमकांच तुज्या पवित्र हातांनी समर्पण दिता पवित्रत्म्या. तुका स्वागत म्हणटा आमी आसल्या जाग्याचेर आमच्या काळजांत आनी आमच्या मोतीन तुजो उजवाड तूं फांकय. सर्व आमची चिंतनां, आमची योजना, आमच्या आशा खुशी अत्रेक सकट तुज्या हातांत आमी दिता. उगडापण दिवचो तूं, कित्याक उतार प्रकट केल्लें तुवें, उतार दिल्लें तुवें, उतार तें बरोवंक साध्य केल्लें तुवें. सोम्या देखून तुजे कडेन आमी येता, तुजे सरशीन आमी येता पवित्रत्म्या. तूंच आमकां उत्तेजीत कर, तूंच आमकां शिकोवन दी, तूंच आमकां उडास दवरूंक साध्य कर, आमकां तूं बळवंत कर, आमकां तूं सर्व उपाय पडची, सर एका बऱ्या संगतीक तुज्या खुशी करच्याक सोम्या ती उपयोगाक पडची. आयदनां आमी जावचे खातीर आमचे इवन आमचे ते सेन्सस, स्पिरिच्युअल सेन्सस, आमचे स्पिरिच्युअल ती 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 ते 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 विश्वे, आत्मीक विश्वे ते हर एकांत हेळिल्ले जावन तुजें उतार ते समजूंचे खातीर, पवित्रत्म्याची चलोवणी समजूंचे खातीर. आनी इवन ह्यो सावयो आमी तुजे तावन तुवें दिल्ल्यो त्यो तुज्या सभेक, आनी त्या वरवीं त्यो वाडत गेल्यो, सडत गेल्यो, स्थापन जाल्यो, भावार्थी सडले, आनी तुजे थंय व्हड ते कामां करूंक शकले ते सक्कट जावचे खातीर आमकांच आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. ह्या वेळार तूंच आमकां चलय, तूंच आमकां उडासांत दवरूंक साध्य कर, आमची काळजां लाशाशी कर, आमकां समजशें कर, आनी आमकां सुटका तूं दी. पडदो आसलो खंयचेंच लिपोन आसलें बरी आमकां समजनातलें, तो पडदो तूं काडून उडय आनी आमकां समजशें, आनी आमी तुजी खुशी करूंक कितें मेटां घेवंक आसात गी तीं घेवंक आमकां तूं साध्य कर. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान, आमेन. ओके, सो आदले फावटी आमी सात चावयो पळयल्यो, तांचो 5 चावयो आमी डिटेलांत पळयल्यो. ओके, आज त्यो उरलेल्यो 2 चावयो थंयसर जस्ट इल्लेशें चड सांगून आनी एक एटलिस्ट आनी एक भाग आज तो मुग्दूंक हांव आशेतां. आनी आमकां उडासाक हाडयेत आमी कितें तें पयली चावी जावन आसा, आनी ती मोस्ट इम्पॉर्टंट चावी त्या प्रायोरिटी प्रमाणे, प्राशस्त्या प्रमाणे, आनी ती चावी नातल्यार दुसऱ्यो खंयच्योच चावयो नात तें समजोवचे खातीर ते पयली चावी जावन आसा ती पवित्रत्म्याची. पवित्रत्मो नासतना कितेंच जायना, आनी पवित्रत्म्याचो तो अभिशेक, पवित्रत्म्याचें प्रकटण, पवित्रत्म्याची चलोवणी, पवित्रत्म्यान तें आमकां शिकयल्या करीत आमी कितेंच शिकोवंक शकना. देखून ताका मान, ताका स्थान, आनी ताका तो गौरव, आराधन, आनी तें एक समर्पण, आनी तें एक मोडलेलें काळीज आमचें तें केदाळय आसा जे चड आनी चड ताका आमी जागो कर दिता आसतना, चड आनी चड ताचे अधीन आमी जाता आसतना, ताका आमी अवकाश दिता आसतना आमकां कळोवचे खातीर, शिकोवचे खातीर, आमकां गोत्त आसलें तें त्या वरवीं आमच्या स्वाभावीक जाणवाया वरवीं, ह्या समजून घेवच्या त्या सक्ते वरवीं, आमच्या शिकपा वरवीं देवाच्या राजाच्यो त्यो गूण संगत्यो त्यो आमी कितलें शिकल्यारी ते सारक्या रितीन आमी फळ दिवच्या रितीन आमी करूंक, कितेंच करूंक आमकां व्हरून पावयनात म्हणलें तें एक समजोनी आमचें तें आसूंक जाय. आनी तें चड आनी चड हांव समजतें आसा, चड आनी चड समजत येता आमच्या मस्त जाणवायांत शिकपा वरवीं, बूक वाचल्ले वरवीं, या परत वाचल्ले वरवीं आमकां समजोवचें आमी थोडे फावटी चिंता, त्या वरवीं हांवें कितें समजलें तेंच सक्कड म्हूण सांगून पवित्रत्म थोडे फावटी विशेश रितीन एका उतराचेर तो चलता आसतना तो एक प्रकटण दिता, आनी त्या प्रकटणा मरिफात त्या एका घडयेंत तो आमचें थंय करूंक शकचें, बदलावन हाडचें, आमकां आमचें तें एक समजणेचें तें एक पर्स्पेक्टीव सगळें तें बदल करून आमकां चड फळादी करूंक एका घडयेन तो करूंक शकता. सो देखून आमकां पवित्रत्म्याची ती चावी केदाळी जायची. आमचें तें जेजून एम्माउसच्या वाटेचेर ताचे उपरांत शिसां सांगाता रावून तांचे तें अंडरस्टँडींग उक्तें केल्लें बरी आमकां पवित्रत्म्यान करची गरज आसा. तोळ आमकां समजोवचें बरी करचें, त्या वेळार आमी चड समजोवंक शकता, चड फळां बरीच जावंक शकता. देखून आनी एक संगत आदले फावटी सांगली ती परत एक फावटी सांगता, हाचो अर्थ आमी कोणेंय चिंतूंक नजो, म्हाका तर पवित्रत्म नांत गी म्हज्या लागीं. पवित्रत्म नासतना तें आदले फावटी हांवें सांगलें, आज परत सांगता, पवित्रत्म नासतना कितेंच जायना.
पवित्रात्म्या म्हणजे ते आशा उपजोवची आराधन करूंक साध्य करचें, म्हजें काळीज लास अशें करचें, म्हजें तें एक विशेश अत्रेग आनी म्हजें तें दुखांगळ अशें करचें, म्हाका मोग करूंक साध्य करचें, जेजूक पळोवंक साध्य करचें, जेजूचो मोग तो करूंक, बापाचो मोग तो करूंक, बापाचो मोग तो अनुभव करूंक सक्कड करचें पवित्रात्म्यान. ओके. सो पवित्रात्मा चावी म्हणटा आसतना तांकां मेळिल्ल्या त्या रितीन ताचेर होंदून रावन ताणें हर एक करचें, लिडींग करचें, प्रकटन दिवचें, ताणें सांगचें, दर्शनां दिवचें, ती देणी तांचें ती आसाशीं करची, उपयोग करचें, तें सक्कड आमकां ती चावी कितें, ती वाडवळेची चावी, सभा स्थापन करून स्थिर करची चावी. ओके. ती पयली चावी आमी पळयली. दुसरी चावी आमी पळयली मागण्याची चावी. ओके. हें मागणें कसलें म्हणून आमी म्हळें, ते मागणें फकत ते लिस्ट अंगडीक व्हरून दिवच्या लिस्टे परी न्ही, पगार ते एकवटाचें मागणें. सगळ्यांतय तो एकवट म्हणटा आसतना हांगासर सगळ्यांतय ती एकच आशा. हर एकल्यान 30 एकल्यान वचचें, 80 एकल्यान वचचें, त्या संगते खातीर मागचें, ह्या संगत्या खातीर मागचें न्ही, पूण सगळ्यांकी ती एकच आशा. खंयचें देवान काम करी जाय म्हूण, देवाक आशे म्हणून, देवाचें एक विशेश चलोवणी तांकां जाय म्हणून, सभा वाडा जाय म्हणून, आनी तांच्या जिवितांत देवाचें तें एक प्रेजन्स आसा जाय म्हणून, ती न्हंय वळते रावचें म्हूण तांचें तें तो एकवट आसलो. आनी प्रारंभार तें कसलें एकवटाचें मागणें तें दे वर इन वन एकॉर्ड. खंयच्या खातीर म्हळ्यार देव जेजून तांकां सांगिल्लें, तुमी जेरुसलेमांत थंयसर राखून रावा, बापाचें तें बासावणें, तें प्रॉमीस ऑफ द फादर, हांव तुमकां धाडटा म्हणसर, आनी एकलो पाराक्लीत, आनी एकलो कम्फर्टर, आनी एकलो बुजवणदार, आनी एकलो मजतदार, तो म्हजे बरीस आसलो, ताका हांव धाडटा म्हणसर तुमी थंयसर रावा. टॅरी इन जेरुसलेम तांणी सांगलें. आनी तांणी कोणेय सांगूं ना, अरे कितले दीस म्हूण राखचें, आनी राखचें कालें, केदळ म्हणसर राखचें, आमकां राखून म्हाका बसून पुरो जालें, आमी वचून कालें करया म्हूण सांगून तांणी कोणेय म्हणूंक ना. बगार ते रावले, तांचो एकवट तो, तांचे थंय एकच आशा आसली. सो वन एकॉर्ड, वन मायंड, वन हार्ट तांचे थंय. ओके. ते राखून रावले, ते मागण्यांत राखून रावले पवित्रात्म्याक. सो तांचे थंय विशेश आशा आसली. हांव चिंतता खंडीत तांणी उडासा काडलें जावंक पुरो, जेजून सांगिल्लें तें, मागा आनी तुमकां मेळटलें. आनी तुमी एक संवसारांतले बापूय जर तुमच्या पुतान कितेंय विचारलें तांकां तेंच दितात जाल्यार, उंडो विचारता आसतना ताका उंडोच दितात, फातर दिनात. मासली विचारतना ताका इचू दिनात, बगार मासली दितात. तर तुमचो सर्गीचो बाप तुमकां पवित्रात्म्याक कितलो विशेश रितीन दिन आसतना जायत म्हणून ते पुरो उडासाक आयलें जावयेत. ताणें सांगिल्लें उडासाक आसलें जावं, पूण ते रावले थंयसर, राखून रावले, तांचे थंय ती आशा आसली. सो मागणें म्हणटा आसतना तें कितें कळनासतना तें मागणें करतालें, कळनासतना ते आशेताले, एकवटान ते मागणें करताले. आनी तें करता आसतना ती तांकां एक चावी जाली. कितें तें पळोवची, सभा स्थापन जावची. पवित्रात्मा थंयसर आयलो, तांच्या मागण्याक जाप जावन पवित्रात्मा आयलो. बासावणें तें फलीत जालें, तें थंयसर आयलो. आनी तें मागणें थंयसर रावलें ना. आमी पळयता मागण्यांत आरंभ जालें, मागण्यांत ते मुखार सून गेले, मागणें ते करीत रावले. तांकां बेस्तावण येतना मागणें करी लागले, तांकां पवित्रात्म्याचें बळ जाय आसतना ते मागणें करी लागले, पिडेस्तां खातीर मागणें करी लागले. आनी हर एक दीस दे डिवोटेड देमसेल्स. कोण लिडर्सय मागणें करी लागले, सभेकय मागणें करूंक सांगले. आमी पळयता उपरांत ते मागणें चलत गेले. त्या फर्स्ट भागांत मात न्ही, आमी आतां शिकून आसा फर्स्ट भाग, पूण त्या वेळान मात न्ही, ते मागणें कंटिन्युअस जावन गेले. आपोस्तलांनी दुसऱ्यांक आपणा खातीर मागोंक मात सांगलें न्ही, तेच मागण्याक समर्पीत जाले. सो तें आमी पळयता. सभाय मागा लागली, तेय मागा लागले. सो ते खतखत्या उमळ्याचे मागणें थंयसर सदां नित्य आसलें. ह्या वरवीं तांची सभा वाडली, दिसान दीस सोम्यान तांकां कुडसूंत गेले म्हणलें आमी पळयता. आनी उपरांत तिसरी चावी आमी पळयता ती असर्यां अजापां, सायन्स, वंडर्स, मिरेकल्स एंड हिलिंग्स, टेस्टिफायींग टू द रेझरेक्शन ऑफ द लॉर्ड जीजस एंड द लॉर्डशीप ऑफ द लॉर्ड जीजस. ते कितें आमी पळयता, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक साक्ष जावन,
जेजू सोमी म्हणल्याक साक्स जावन थंयसर अद्भुतां अश्चर्यां पिडागूण जावची तें सक्कड जाते रावलें. आनी ती एक व्हडली चावी जाली. कित्याक तें एट्रॅक्ट जालें देवाच्या प्रेजन्साक. देव हांगासर आसा म्हणल्याक देवान अजापां करता आसतना पिडागूण जावंक थंयसर आयले. ते हरयेकले थंयसर येवचें आमी पळयता आनी ते सोम्याक स्विकार करन गेले. एस्टॅब्लिशमेंट अँड एक्सपान्शन त्यो चावयो त्यो सभा स्थापन जावंक स्थिर जावंक आनी वाडत वचोंक. सो ह्यो चावयो आमी सोदच्यो. कितें जावन आसा थ्रू आवट ह्या सगळ्या चॅप्टरांत आमी पळोवच्यो चावयो जावन आसात. एस्टॅब्लिशमेंट अँड एक्सपान्शन स्थिर जावच्यो. सभा स्थापन जावन स्थिर जावच्यो आनी ते वाडून रावच्यो एक जावन उरच्यो न्ही. सो तिसरी चावी. चवथी चावी आमी पळयली आदले फावटी स्ट्रॉंग लिडरशीप गिवींग रायज टू मोर सर्वंट लिडर्स. तांचे बरीच आशिल्ले लिडर्स आमचे कडेन नातल्ले आमी दुसऱ्यांक दिवंक जायना. ते कितें करतात तांकां पळोवन दुसरे तसलेंच एक अपेक्षितात. बापाय बरी भुरगीं मस्त आमी ते पळयता आमी. बापूय कसो आसा की तशें भुरगीं आनी तेंच तशें ते तांकांच ते रिप्रोड्यूस करी लागले. तांचें तें कितें आशिल्लें तें तसलेच एक स्वभाव दुसऱ्यां ते आशिल्ल्यांक देवान उठयले. अरंबार ते सेवक जावन ते थंयसर रावले. तांकां ते स्थाना खातीर ते येवनात बगार पवित्रात्म्यान भरलेले भावार्थान भरलेले ते सक्कड सॅक्रिफायस करचे तसले देवा सांगता वेळ करचे तसले ते सक्कड कित्या खातीर ती सेवा करूंक साखरी करूंक. सेवा म्हणच्या की साखरी करूंक. सेवा म्हणटा आसतना आमी दुसरो अर्थ ह्या दिसांनी आमी समजता सेवक म्हूण सांगता आसतना के मुखार येवन सांगतले लिडर्स म्हूण आमी चिंता. मायक घेतिल्ले लिडर्स म्हूण चिंता. मुखार रावन प्रीच करचे ते लिडर्स म्हूण आमी चिंता. आनी आमकां तशें जायजें. आमी दुसरें खंयचेंच करिनासतना आमकां थंयसर पावयजे म्हणलें ते सबारांच्या मोतींत आसता. तसले लिडर्स न्ही. तांणी पयले तांची तरबेती खंयसर जाली मेजांचेर ते साखरी करचे त्या तांची थंयसर आरंभ जाले थंयसर. सो तशें जाल्ल्यांक देवान उठोवचें. आयच्या त्या मुखल्या स्टडींत आमी पळयता कितें जालें म्हणून ते मुखार हांव आयच्या स्टडींत आमी पळयता दुसऱ्या भागांत. पूण ताका हें सकट कनेक्टेड म्हणल्यार आमी उडास दवरिजे. सो स्ट्रॉंग लिडरशीप. कसली स्ट्रॉंग लिडरशीप? डिवोटेड टू प्रेयर अँड डिवोटेड टू द वर्ड ऑफ गॉड. देवाच्या उतराक आनी मागण्याक समर्पीत जाल्ले लिडर्स कितें करतात दुसऱ्या सकट ते प्रॅक्टिकल ते काम करच्याक दुसऱ्यांक ते नेमक करतात. ते फेथफुली ते करतात आनी देव तांकां उठयता मुखार जबाबदारेच्या स्थानाक. आनी अशें सभा ती वाडटा. सभा वाडटा. थोडे फावटी एक्सपेक्ट कितें करतात आतांच्या दिसांनी. कित्याक म्हळ्यार पयल्यांच्यो त्यो चावयो आमी त्यो कळवून घेतल्यात देखून आमी चिंता ताणें तशें करीजे, पास्टरान तशें करीजे, या ताणें अशें करीजे, या आनी एकल्यान कोणें तशें करीजे. आमी काल्याक आमी येवन बसोंक सभेंत आयतारा दिसा 2 घंटे आमी बसोंक ताच्या उपरांत वसोंक. दुसरें कांय करूंक ना. मागीर परतून येवंक आयतारा दिसा येवंक आनी कितेंय सुखी आसल्यार सांगूंक या वैरपदा करूंक नाय की तशें म्हण सबार चिंतचें आसात. तसलें लिडरशीप न्ही. देवान कसले स्ट्रॉंग लिडर्स रेजिंग मोर सर्वंट लिडर्स whom God will touch and faithful in little things. त्या ल्हान संगतीन तूं विश्वासी देखून तुका हांव चडीत जबाबदारी दिता म्हूण सांगून तशें करचें आमी. ती चवथी चावी आमी पळयता. 25वी डिसायपलशीप आमी पळयता. डिसायपलशीप शीस करचें म्हळ्यार कितें तो धनी कसो आसा की टिचर गुरू कसो आसा की शिकोवणदार कसो आसा की ताचे बरीच आनी उरल्यां करचें. कोण तो आमचो मेस्त्री मेस्त्री कोण आमचो मेस्त्री? जेजू आमचो मेस्त्री. आमचें विजन कितें जावन आसा? सोम्या बरी जेजू जावच्याक जेजू बरी पळोवच्याक, जेजू बरी उलोवच्याक, जेजू बरी मोग करच्याक, जेजू बरी मागणें करच्याक, जेजू बरी आपडच्याक, जेजू बरी बगसूच्याक. कितलें देवान एक आमकां विजन तें दिलां तें. आनी तें विजन कितें जावन आसा? देवाचें विजन तें जावन आसा. आमी सभेचें विजन म्हूण आमी तें घेता. कितें जावन आसा? जेजूच्या सारक्यांत आमकां स्थापन करूंक,
शिष्यत्व म्हळ्यार कितें? शिस्त म्हळ्यार कितें? मेस्त्री बरी आनी एकलो शीस म्हळ्यार ताचे बरीत उलोवचो. ताका पळयतना, शिसाक पळयतना मेस्त्रीचो उगडास येता. वो तासो शीस म्हणून कळटा. तशें तें शिष्यत्व. तें तर 5वी चावी जावन आसा शीस तांणी केलें. शीस कशें केलें? अपोस्तलांच्या कृत्यांत 2ऱ्या अध्यायांत 42व्या वचनांत आमी पळयता, दे कंटिन्यूड स्टेडफास्टली इन द एपोस्टल्स डॉक्ट्रीन अँड फेलोशीप, इन द ब्रेकिंग ऑफ ब्रेड अँड इन प्रेयर. ते कितें म्हणटात? अपोस्तलांच्या त्या शिकवण्यांत ते दिसान दीस ते सोडनासतना ते वाडत गेले आनी ते अन्योन्यतेंत ते रावले आनी ते मागण्यांत ते रावले आनी ते उंडो मोर्चांत ते रावले. ओके, हें सक्कड तांणी केलें. एपोस्टल्स डॉक्ट्रीन त्या विशयांत हांव सेपरेट एक बायबल स्टडी काणयतलो. आमी ताका म्हणटा फर्स्ट प्रिंसिपल्स म्हणून सांगून, एलिमेंटरी प्रिंसिपल्स. त्या विशयांत आतां हांव हांगासर सांगूंक वचना. सांगूंक गेल्यार तातूंत म्हजी बायबल स्टडी काबार जाता. सो एपोस्टल्स डॉक्ट्रीन आमी हांगासर आतां इतलें मात्र आमी समजल्यार पुरो. तातूंत कितें जावन आसा? अपोस्तलांनी जेजू तावन कितें समजलें गी, जेजू तावन कितें सगळी शिकोवन घेवन ते ताचे शिश्य जाले गी आनी शिश्य जाते रावले आनी त्या शिष्यत्वान ते वाडत गेले. ते सक्कड ते तांकां शिकोवंक लागले. आमी आरंभारत ते कितें आमी समजलें अपोस्तलांच्या मॅथ्यू चॅप्टर 28 18 to 20 आमी ते आरंभ केले. आदले फावटी ती बायबल स्टडी सभा. ओके, तातूंत कितें थंयसर सांगता, तुमी वचोन चड परजांचे शिश्य करा. तांकां हांवें तुमकां शिकयल्लें सक्कड शिकोवन पाळचे बरी तांकां तुमी करा आनी पवित्र स्नान तांकां दिया. ओके, शीस करा म्हणून सांगता. कशें शीस करा? हांवें तुमकां शिकयलें सक्कड पाळूंक तांकां शिकया. ते करून शीस करूंक. सो ती चावी. आज आमी कितें करता? आमी सिनर्स प्रेयर. आमकां सड्ड म्हळ्यार आमी कितें म्हणटा? हे सभेके तूं थंयसर बरें जाता. जेजू तुका आशिर्वाद करता. जेजू तुका बरें करता. जेजू तुजे समस्या पुरो काडटा. आमी ते हें करता. उपरांत आयलो फॅन्टास्टीक. आनी नेक्स्ट ताका वत्ताय करची. बॅप्टिजम काण गेले मागीर पुरो ते सभेक येता, आराधन करतात, पुरो. पूण हांगासर कितें आमी पळयता? तांकां शीस केलें. तांकां त्या अपोस्तलांच्या त्या शिकोवण्यांत तांणी मजबूत केलें, तांकां तरबेत केलें, तांकां शिकयलें, जेजून शिकयलें, सक्कड शिकयलें. आनी परच्या आयतारा दीस ह्या विशयांत त्या अपोस्तल पावलान एफेस घरांक सांगिल्लें ती शिकोवण्यांत ती आमी पळयता. ओके, आमच्या बायबल स्टडीन ती आमी पळयलां. आनी तेंच कितें सांगता? आय डीड नॉट शन अवे फ्रॉम टिचींग यू द होल कावन्सील ऑफ गॉड. तुका देवाचे सक्कड ती शिकोवन हांव दिवच्यान हांव पाटी करूं ना. आनी तें जावन आसा अपोस्तलांचें शिकोवन. सक्कड जेजून सांगलें हर एक तें तातूंत तरबेत करचें, तातूंत शिकोवन दिवचें, तें जावन आसा. तें 5वी ती चावी. आनी 6वी चावी आमी पळयता. ती 5वी चावी म्हणसर आमी डिटेल आमी शिकल्या. आतां 6वी चावी जावन आसा बोल्ड ओबिडियन्स इन द फेस ऑफ ऑपोजिशन, थ्रेट्स अँड पर्सिक्युशन. आनी ते आमी कितें समजता? ते हिंसा येत आसतना, विरोध येत आसतना, बेस्टावण येत आसतना, ताच्या ते पुरो सक्कड येतानाय तांणी धैर्यान देवाक तांणी ती विधेय जाली, ताच्या उतराक विधेय जाली. कितें ते तांकां कितें ते उतार वचोन शिसांचे परसांचे शीस करा, ते उतार शिकोवचें. आनी तांकां कितें ते बेश्टायतात? तुमी ह्या नांवान आनी मुखार कितें सुद्दां तुमी उलोवंक नजो, ह्या नांवान जाल्लें म्हणूंक नजो. हे इमिडिएटली केदाळ जाता. ते त्या तोंट्याक तो सोलोवंक जायनातलो. जल्मात हांव तशें आसलो ताका पेद्रून आनी जुवावन ताका जेजूच्या नांवान तांकां गूण करता आसतना, उपरांत ताचे विशयान ते विवर्सीत आसतना तांकां सांगतात, तुमी ह्या मुखार ह्या जेजूच्या नांवान तुमी कांयच करूंक नजो म्हूण सांगतात. आनी ते दाडा ते तांकां जाप दितात, तुमीच आमकां सांगा, कितें सांगा? तुमकां आमी विधेय जायचे गी या देवाक आमी विधेय जायचे? शूड वी ओबे यू ऑर वी शूड ओबे गॉड? देवाक आमी विधेय जायचे गी कोणाक?
आनी ते आमी पळयता. ओके. आनी ते कंटिन्यू करतात. तांणी कितें करूंक आसलें जेजूच्या नांवान तो संदेश दिवचो. खंयचो संदेश? जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो आनी तो ताचेर भरवोसो दवरल्यान, पातयेनी दवरल्यान, ताका स्वामी म्हणून वळखून तुमचे फाटली जिणेक पाठ करून ताच्या शिकवणेक सरी जावन तुमी चलतात जाल्यार ते धाडा तुमकां पातकांचे बॉक्सांनी मेळटा आनी तुमी बापाची भुरगीं जाता, देवाची भुरगीं जातात. तुमकां एक संबंध तो आसा जाता. तें गॉस्पल म्हळ्यार ते संदेश, तो सुवार्ता म्हळ्यार ती सुवार्ता ते प्रकट करीत येतात आनी जेजूच्या नांवान पिडा गूण करीत येतात आनी ते जेजू तो बसयलोलो सोडवणदार म्हणून ते सांगत येतात. आपोस्तलांच्या कृत्यांत 5:42 आमी पळोवचें जाल्यार 5:14-42 आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमकां अशें वाचूंक मेळटा. आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजू क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगटचें काम ते करीत रावले. ओके. ताच्या पयलें कितें तांकां सक्कड बेश्टावणी घालतात. जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हणून लेखून धर्मदूत संतोशान बरोवन निती सभेतान फाटीं परतले आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगटचें काम ते करीत रावले. ओके. ओके. उरलेली ती हांवें ऑलरेडी विवरसिल्ल्याक हांव थंयसर परतून वचना. ते तांकां बेश्टावणी आयल्यारी, तांकां विरोध आयल्यारी, हिंसा मेळ्ळ्यारी, तांकां रोतांचे मार खावचे पडल्यारी ते कितें करतात? ते रावयनात सुवार्ता दिवची, रावयनात. बोल्ड ओबिडियन्स, धैर्याचें आमकां धैर्यान रावूंक ते उतार आयला. सो धैर्यान तें कसलें धैर्य? तें सोम्या खातीर धैर्यान रावचें, उलोवचें, जियेवचें, साक्ष जावचें, साक्ष दिवचें, ताची सुवार्ता दिवची, अवकाश सोदून रावचें, मागणें करीत रावचें. तें बोल्ड ओबिडियन्स. सो 11चें जावन आसा युनिटी, कॅरींग एंड शेअरिंग. तो एकवटू, एक दुसऱ्यांचो हुस्को आनी दुसऱ्यांक गरजे प्रमाणे वांटून दिवचें. Acts chapter 4:32-37 आमी पळोवया. ओके. आमी खंयची चावयो पळयता? पयल्या भागांत आपोस्तलांच्या कृत्यांत 1 अध्याय 1 पयलें वचन तावन 6 अध्याय 7वें वचन पर्यंत आमी 6व्यो सोत्ते आसा आनी तो भाग हो जावन आसा. सो chapter 4 verses 32-37 हांव तें वाचतां. बावर्त्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मोनाचो जाल्लो. ओके. तांचे मदें कोणूच खंयचीय एक वस्त आपणाची म्हणून लेखिनातलो. ओके. आपणाची म्हणून लेखिनातलो, पूण कोणाची ती? आपणाचीच. तरी ते लेखिनातले म्हळ्यार हाचे हक्क म्हाका न्ही, ते सगळ्यांक तांकां गरज आसा. म्हाका मात्र न्ही, तांकां गरज आसा. हांवें तें वांटून घेवंक आसा म्हणलें. तें एक भावान तांचें थंय आसलें. कित्याक सर वस्तू तीं एकामेका वांटून घेतालीं. धर्मदूत व्हड सामर्थ्यान जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतालो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणी नातलो. गरजेवंत म्हळ्यार देर वॉज नो वन हू लॅक्ड एनीथींग. तांचे गरजेवंत म्हळ्यार तांकां ते ग्रीड न्ही, ताचे कडेन तें आसा म्हाकाय जाय त्या अर्थार न्ही, पूण नीज गरज खंयचें आसलें ताका तें नातलें आनी एकल्या कडेन सडीत आसलें. तें कितें करतालें? तें म्हजें म्हणून चिंती नासतना बगार तें थंयसर गरज आसा म्हणलें. आपणाची गरज ती जावन उरलें आनी एकल्याक गरज आसा म्हूण ते थंयसर वांटून दितालो. तो हुस्को आनी एकल्याक पांघरूंक नातलें ताका तें पांघरूंक, आनी एकल्याक कान उणें आसता आसतना ताका खावंक थंयसर, आनी एकल्याक दुसरें कितेंय गरज आसतना ताका मेळचें बरी करचें. तें एक हुस्को थंयसर आसलो. कॅरींग फॉर वन एनदर. तांचो तो हुस्को, तो स्वार्थसो हुस्को न्ही. म्हाका आनी एकल्या तांकां मेळटा, फाल्यां कालय मेळटा त्या अर्थार न्ही, पूण बगार ते ताका थंय गरज आसा म्हूण सांगून थंयसर तांणी ते गरजेवंत थंय म्हणलो कोणूच नातलो. भुंय बाट आनी गरदार आसलेलें आपणाचें पुरो विकून मेळ्ळलो दुडू हाडून धर्मदूताच्या पांयां सरशीं दवरतालीं आनी धर्मदूत हर एकल्याक तांचे गरजे तेकीद ते वांटताले.
अशें जुजे नांव असो एक्चुअली जुजे म्हूण हांवें परतून उडास करता सबार नांवां तीं थंयसर आसलीं तीं कोंकणीक तर्जमो करता आसतना थंयसर ते नांव ती कशें चेंज जावचें आमी पळयता हांगासर जुजे न्ही थंय जोजस म्हूण आसलें ओके सो जोसेफ म्हूण आसलें जुजे म्हूण करतात थोडे फावटी जेम्स म्हूण आसलें जाकोब म्हूण करतात जेकब म्हूण आसलें जाकोब जेम्स म्हणलें जाकोब थोडे फावटी तशें तें कोंकणींत आमी जाल्लें पळयता सो देखून हांगासर तें जोसस म्हणून तो नांव असो सिप्र गांवचो सायप्रस गांवचो एकलो लेवीत आसलो आनी ताका बार्नबास म्हणजे बुजवण दितलो सन ऑफ एनकरेजमेंट कोंकणींत अशें बरयलां इंग्लिशांत सांगता सन ऑफ एनकरेजमेंट उत्तेजनाचो पूत म्हूण सांगून म्हळ्यार ताचें उत्तेजन ताचें तान वाडटा उत्तेजनांत ताचें तान उब जावन येता ह्या उत्तेजनांतान तो उब जाल्लो आनी ताचे बरें फात उत्तेजनच दुसऱ्यांक मेळटा म्हणलें बरें सन ऑफ एनकरेजमेंट आनी तो आमी ताका बार्नबास म्हणटा आपोस्तोल मागीर तो आपोस्तोल म्हणून आपोस्तोल जावन देव ताका वयर उखलता फेथफूल इन लिटल थिंग्स हांगासर आमी पळयता आनी ताणें आपलें शेत विकलें आनी मेळ्ळलो दूड हाडून धर्माच्या पांया तळा दवरलो आमी पळयता 37 म्हणसर आनी अशेंत ही एक चावी जाली कित्याक म्हळ्यार थंयसर गरजेवंत आसल्ल्यांक थंयसर मजत मेळ्ळी थंयसर मोग मेळ्ळो देवाच्या उतरांत आनी एक कडेन सांगता किर्तन सबार फावटी आमी तें पळयता हांव चिंता 68:6 म्हूण चिंता ह्या 66:8 जावंक पुरो मतीन थोडे फावटी कन्फ्युजन जाता सो कितें सांगता तें गॉड प्लेसीस द सॉलिटरी इन फॅमिलीज देव एक सुर्यांक कुटुंबांत अन्न तो दवरता म्हूण सांगून कित्याक तांकां कुटुंबांत तो भागीदार करता कित्याक म्हळ्यार तांकां थंयसर भोंवतणी मोग करतलीं आसात तांचे विशयान खंत हुस्को दवरून ताचे खातीर मागतलीं ताचें बरें आशितलीं ताका बरें करतलीं आशिर्वाद करतलीं ताका दुस्मानांनी ग्रास नातले बरी ताका तीं सांबाळटलीं म्हणलें त्या अर्थान तें उतार जावन आसा ओके तें तशें हांगासर आमी पळयता कितें तशें आसलें पुरा आनी एक कडेन देवाचें उतार सांगता कितें सांगता ही गॅदर्स टुगेदर द आउटकास्ट ऑफ इज्रायल अँड बिल्ड्स अप देअर वुंड्स म्हूण सांगू तांचे बायंडींग अप देअर वुंड्स म्हूण सांगता ते काळजां तांचे गाय तो गूण करता ते कोण निराधारी या भायर गेल्ले ते तसल्यांक पुरा तो सांगता हाडटा तांचे गाय तो गूण करता म्हूण सांगता देवाचे उतार तशें करता आसतना सभा वाडटा ती मोग आसता आसतना क्रिस्तसो मोग थंयसर दिसून येता आसतना देव जेजून कितें सांगलें म्हजो लोक देवाच्या आत्म्यान म्हाका अभिशेक केला कित्या खातीर दुर्बळ्यांक बरी खबर परगडचे खातीर गायल्ल्या काळजाच्यांक पापसल्ल्या काळजाच्यांक गूण करचे खातीर बंदन आसल्ल्यांक सुटका दिवचे खातीर तशें ती सभा करतना तसलो एक मोग थंयसर आसतना तसली एक मिनिस्ट्री थंयसर वाडटा आसतना कितें जाता सभा ती वाडची आमी पळयता सो 6 अध्याय 11 वाचन आमी परत एक फावटी वाचचें जाल्यार 7वें ते पळयता आसतना 5:14 ती तें आसा आमकां वाचूंक मेळटा 5:14 पूण सोम्याचेर सतमंतल्या दादल्या स्त्रियांचो संको इतलो सडत आयलो की इतलो सडत आयलो तितलें आमी पळोवया कितें हें पुरा सकट जाता आसतना थंयसर तें विशेष काम जावचें पळयता आनी 7व्या अध्यायाक आमच्या त्या बागाच्या 11 वाचनाक आमी येवया थंयसर आमी तें पळयता तें समरी स्टेटमेंट देवाच्या उतारांत विस्तरत गेले जेरुजलेमांत आसल्या शिसांचो संख वाडत आयलो आनी याजका मदल्या सबारांनी हो भावार्थ घेतलो हांगासर एक लुका प्रमाणे एक अवस्वर एक अध्याय एक डिविजन थंयसर काबार जालें तो थंयसर सांगता अशें जाता आसतना देवाचें उतार वाडत गेलें शिसांचो संख सडत गेलो आनी जेरुजलेमांत आसल्या शिसांचो संख वाडत आयलो म्हूण सांगता तो आनी उपरांत आमी पळयता ह्यो 7 चावयो ह्या पयल्या भागांत आमी पळयता आतां आमी दुसऱ्या भागाक येता
दुसऱ्या भागांत येत आसतना 6व्या वचनांत हांव 6व्या अध्यायात हांव 8व्या वचनांत हांव 9वो अध्याय 31व्या वचनांत हांव आमी 31व्या वचना पर्यंत आमी तो दुसरो भाग पळोवंक जावन आसा. सो 9:31 हांव एक फावटी वाचतां आमकां कळचे खातीर. त्या वेळार आख्ख्या जुदेयांत, गालिलेयांत आनी सामार्यांत पवित्र सभेक शांती मेळ्ळेली आनी देवाचे भिरांतीन ती बरोवन आसता पवित्र आत्म्याच्या मजतेन ती वाडत आनी सडत गेली. आमी चावयो कहले सच्चो वाडत सडत वेच्या विशीं स्थापन जायनातल्यार ते वाडत सडत वचोंक जायना. स्थापन जावन स्थिर जावचें आनी वाडत आनी सडत वेचें त्यो चावयो आमी सोदते आसा. सो हांगासर आमी दुसऱ्या भागाक वेता आसतना कसल्यो चावयो त्यो वाडचे खातीर, सडचे खातीर, स्थिर जावचे खातीर म्हणल्यो त्यो चावयो आमी पळयता. आनी ती पयली सावी हांव सांगूंक आशेतां आयच्या आमच्या स्टडींत अध्ययनांत, आनी ती जावन आसा परसेक्युशन. हिंसा म्हणटा आसतना ही एक चावी ही म्हणून आमी चिंतूंक. ओके, पूण हांगासर कशें देव काम करता म्हणलें आमी पळोवया. वाडावळी खातीर एक चावी देवान दिवची तसली, या देवान उपयोग करचे तसली, या ते जावच्या कारण सभा वाडोवंक, सोडोवंक, बळिश्ट जावंक आनी स्थापन जावंक कारण जावचें. स्थापन जावंक फस्ट स्थापन जावंक, बळिश्ट जावंक, वाडोवंक आनी सोडोवंक आनी दुसरे कडेन ती स्प्रेड जावंक ती चावी जावन आसा. आनी ते फस्ट ते चावी हांव सांगूंक आशेतां ते ह्या भागांत दंतराची कृत्या 6वो अध्याय 8व्या वचनांत हांव 9वो अध्याय 31व्या वचना पर्यंत जावच्या हर एक ते सभा वाडचे खातीर, सभा स्थापन जावचे खातीर, सभा स्थापन जावचे खातीर, बळिश्ट जावचे खातीर, वाडचे खातीर आनी सडचे खातीर कारण जाल्ली पयली ती सावी जावन आसा परसेक्युशन, या हिंसा, समस्या, कश्ट, विरोध ते सकट त्या शब्दांत थंयसर आसचे. ओके, सो आमी आपोस्तलांच्या कृत्याक पयल्या अध्यायाक 8व्या वचनांत हांव आमी पळोवचें जाल्यार आमकां कळटा. आनी जेजून सांगल्लें कितें सांगल्लें, तुमी वसा सगळ्या संवसार चड परसांचे शिस करा म्हणून ताणें सांगल्लें. ओके, आपोस्तलांच्या कृत्यांत एक पयल्या अध्यायांत 8व्या वचनांत तो ताका आनीक ते स्पश्ट करता. चोर परजांक येता आसतना खंय तो सांगता तुमी म्हजे साक्ष जातल्यात, खंय तुमकां पवित्र आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार, तुमी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या वेळार तुमकां बळ मेळटलें, तुमी बळान भरतल्यात, सक्तेन भरतल्यात, अभिशेकान भरतल्यात, तुमचे उलोवणें बदलतलें, तुमच्या हातांनी तुमच्या मागण्यांत एक विशेष सकत, सर्गींची सकत, सुपरनॅचुरल सकत तुमचे थंय येतली आनी थंय तुमचे थंय काम करतली. आनी त्या दाळा तुमी जेरुसलेमांत, जुदेया, सामार्यांत आनी संवसाराच्या पोंतान पोंत म्हज्या खातीर साक्ष जातलें म्हूण सांगता. ओके, आमी कितें पळयता हांगासर 6-7 कितें पळयता, जेरुसलेमांतली सभा ताचे विशयान आमी पळयता. एक तावन 6व्या अध्यायांत 7वें वचन पर्यंत आमी जेरुसलेमा विशयांत मात्र आमी पळयता. ओके, जेरुसलेमा विशयांत सभा वाडटा 3000 सुरवेच्या दिसा. ताच्या उपरांत दुसरें आनी एक अजाप जाता, थंयसर परतून कुडसतात 5000 जण दादलेत आसात आनी तांचे मदें स्त्रियो आनी भुरगीं आसतलीं खंडीत. तर त्याच तरेन सभा वाडत येता. आनी दुसऱ्या अध्यायांत 47वें वचन आमी पळयता, हर एका दिसा सोम्यान तांच्या सभेक कुडसीत केलो. आमी 6व्या अध्यायांत 7व्या वचनांत आमी पळयता, थंयसर वाडत आनी सडत गेले याजका मदले थंयसर आसले सभार जण म्हणलें आमी पळयता. तर कितें जाता, सभा थंयसर एक व्हड सभा आसा, ती कशी ती कंटिन्यू जाता त्याच हातूंत. म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार थंयसर एक कारण थंयसर ऑफकोर्स हांवें म्हज्या कीजांत तें हांवें तें बरोवना, पूण आतां हांव सांगता आसतना म्हाका उडास येता. दे वेर डिपेंडंट ऑन आमी ह्या दिसांनी म्हणचे परी केरसेल म्हणले परी ते हावस त्या घरान आनी घरांत तावन घराक ते आमी ऑलरेडी वाचतना आमी पळयलें
ते ते तेंपलांतय मेळटाले, ते घरांतय मेळटाले, ते सांगाता सक्कड सांगाता मेळटाले, पूण थोडे जाण सांगाता मेळटाले ल्हान तांच्या घरांनी. एका घरांत आनी एका घरा ते वचोन थंयसर फेलोशिपांत ते आसताले, जेवण सांगाता ते करताले, उंडो मोडच्यांत मागण्यांत, आनी ते मेतेर जाताले. तशें आसले वरवीं कितें जालें, थंयसर सभा व्हडली आसल्यारय एकामेकाक कॅर करूंक तांकां साद जाल्लें म्हणलें आमी पळयता. पूण कितें जालें गे म्हळ्यार तांकां ऑलमोस्ट हें पुरो जाता आसतना ते कितें पळयतात, सायन्स एंड वंडर्स पळयतात, हिलिंग्स पळयतात, मल्टिट्यूड्स एडिंग टू द लॉर्ड ते पळयतात, एपोस्टल्स डॉक्ट्रिनांत ते आसात ते शिकोवन ते पळयतात, अजापासर ह्या गूण जावचे सक्कड पळयतात, सबार जण एकस्पोटी सोम्यात येवचे पळयतात, ते घरान घर सांगाता मेळटात, फेलोशिपांत रावतात, आपोस्तलांची ती शिकोवण्यांत भाग घेतात, मागण्यांत जातात, आनी तेंपलांतय मेळटात, घरान जावन घर उंडो मोडच्यांत ते मेतेर जातात. हे सक्कड जावन ते संतोश बरीत आसात, भोव संतोशांत ते आसात. ओके, आपोस्तलांच्या कृत्यांत आरंभाच्या त्या 2:42 तावन आमी पळयता ते दादोसकायेन संतोश बरीत काळजान ते उंडो मोडीत जेवण करीत फेलोशिपान ते कंटिन्यू जातात. आनी ह्या वेळाचेर अशें जाता आसतना कितें जाता गे म्हळ्यार संतोश बरीत आसता आसतना कितेंच हें जाता तेन्ना थोडे फावटी देवान सांगिल्लें तें आमी विसरता. दीस इज एन एझम्पशन. ओके, हांगासर तशेंच ते जेरुसलेमांत उरले, ते जेरुसलेमांत ते संतुश्ट उरले, जेरुसलेमांत आमची सभा वाडली, हर एक बरें जाता, आमचे मागणे आयकता, देव अजापां करता, कुडसिता सक्कड म्हण सांगून जेजून कितें सांगिल्लें तांकां आपोस्तलांच्या कृत्यांत 1 अध्यायांत 8व्या वचनांत तो सांगता कितें, तुमी म्हाका जेरुसलेमांत, जुदेयांत, सामारियांत आनी संवसाराच्या पंथान पंथ म्हाका साक्ष केल्यात. पूण हांगासर आमी हांगात उरल्या वनी जेरुसलेमांत कोणेंय चिंतूं ना. ओके, कोणेंय चिंतूं ना. आनी तितल्यार आमी पळयता थंयसर पर्सेक्युशन चॅप्टर 6 आमी पळोवचें जाल्यार थंयसरच आमकां कळटा. ओके, 6व्या अध्यायांत खंयसर आसा पळया, 8व्या वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार हेने स्तेफान, ओके, हांगासर देवाच्या कृपेन म्हण आसा, NIVचे ट्रान्सलेशन हांगासर चिंता. सो देवाच्या कृपेन, पूण इंग्लीश सांगता भावार्थांत इन फेथ आनी सक्तेन बरोवन लोकां मदें व्हड असऱ्यां आनी खुणां दाखोवंक लागलो. अशें आसता मुक्त जाल्ले सिनेगॉग सभेचे थोडे जाण मुखार येवन स्तेफाना लागीं तर्काक रावले. 6 वर्स 6-8 आमी पळयता तर्काक रावचें, ताका ऑपोज करचें, विरोध रावचें तें आरंभ जाता. आनी मुखार कितें जाता ताचे विरोध यंत चड आनी चड जावन ताका विरोध करन, ताका वोट व्हरून स्थानदीन सभे मुखार व्हर करन, कैद करन, ताचेर फटकिऱ्यो साक्षी आसा करन कितें पुरा करूंक सुरू करतात. खंयसर 7व्या वचनांत आमी पळयता सभा वाडत गेली, हें सक्कड जालें, कितें विस्तरत जेरुसलेमांत आसल्या शिसांचो संख्यो वाडत आयलो आनी याजकां मदल्या सबारांनी हो भावार्थ घेतलो. तशें जाता आसतना इमिडिएटली थंयसर सैतानान दोनी खंयतान येवची, पर्सेक्युशन हिंसा आनी पुरा खंयतान येवची, देवा ताण न्ही. ओके, तर कित्याक पर्सेक्युशन म्हण बरयलां म्हणलें सवाल येवंक पुरो, तें आमी थंयसर आतां इल्ल्या वेळान येता आमी. थंयसर कितें जालें, हें काम जावन नजो, डिस्करेजमेंट जायचें, उत्तेजन तांकां जावन नजो, तांचें काम रावून वचचें, सेवा रावून वचचें म्हण सांगून ताका विरोध थंयसर आसा केलो सैतानान. आनी सैतानाच्या त्या चिंतपाक, ताच्या योजनाक, ताच्या आलोचनाक वळोंक जाल्ल्या लोकां तावन आनी थोडे फावटी ते कोणाच्या मोदें आसात, तांचे मोदेंत आसतात, तांणी शिकोवन दिवच्या मोदेंत आसतात. ओके, थोडे फावटी सभेच्या भितरय आसूंक पुरो, सभेच्या भोंवतणी आसूंक पुरो, सभेच्या कुटुंबदारां मदें आसूंक पुरो, ह्या हेर समाजांत आसूंक पुरो, तांकां
कोण उठयता सभेक आडखळ पाताळाचे दारवटे ताचे वयर जैत वचचे नात म्हूण सांगिल्लें वय जाल्यार तर पाताळाचे दारवटे आसात म्हूण जालें पाताळाच्यो सक्त्यो आसात म्हूण जालें आनी त्यो सक्त्यो काम करूंक सुरू करतात देवाचें काम जायनातलें बरी देवाच्या लोकांक ताची खुशी करनातले बरी ताचें आराधन करनातले बरी ताचो मोग करनातले बरी ताचें उतार दुसऱ्यांक वसोंक करनातले बरी ताची सकत तांचे तावन दुसऱ्यांक वसोन गूण जायनातले बरी ताच्या नांवान तुमी उलोवंक नजो म्हणून सांगचें तसलें सबार जण उठतात आडखळ हाडूंक आनी तशें हांगासर आमी पळयता जुदेव लोकां मदलेंच तांचे विरोध ते उठतात आनी थंयसर मुखार ताका थंयसर अकरेक कितें जावचें आमी पळयता 7व्या अध्यायांतूय आमी पळयता ते मुखार वचून 8व्या अध्यायाक आमी पळयता इंट्रस्टींग व्हेरी इंट्रस्टींग आज हें करता आसतना हांवें पळयलें 1:8 एक सांगता आनी 8:1 दुसऱ्यांत सांगता पळया कितें सांगता तें आमी पळोवया ओके 8:1 Acts chapter 1:8 सांगता तुमी जेरुजलेमांत जुदेयांत सामारियांत सगळ्यांतल्यान म्हजी साक्ष जातल्यात ओके 8:1 कितें सांगता म्हण पळया 8:1 गी 8:2 ओके ताचे फर्स्ट पार्ट ते 7व्या अध्यायाचें रॉंग जाग्याचेर तें चॅप्टर स्टार्ट जाता तरी व्हड न्हय ते सेकेंड पार्ट तें हांव वाचता त्या दिसा तावन जेरुजलेमांतले पवित्र सभेचेर कठीण दगदणी सुरू जाली 8व्या अध्यायांत पयलें वचन दुसरो भाग आनी धर्मदूत सोडून हेर समेस्त भावार्थी जुदेया आनी सामारिया प्रांतांनी शिंपडले खंयसर जुदेया आनी सामारिया प्रांतांनी शिंपडले जेजून कितें सांगलें 1:8 तुमी म्हाका साक्ष दिल्यात खंय जुदेया आनी सामारियांत पूण हांगासर ते वचोंक नातले जेरुजलेमांत आसले पूण आतां कितें पळयता आमी दुस्मान तांकां ते थंयसर हाडटा आसतना दगदणी हाडटा आसतना विरोध हाडटा आसतना हिंसा थंयसर हाडटा आसतना कितें जालें देवान तें उपयोग केलें सो गॉड वर्क्स गूड आउट ऑफ द ऑपोजिशन आउट ऑफ द पर्सिक्युशन त्या सकट देवान ते कित्याक उपयोग केले देवान ताच्या महिमे खातीर ताचे राज विस्तारचे खातीर ताची सभा विस्तारचे खातीर दुसरे कडेन ताणें सांगिल्ले कडेन तांणी साक्ष जावचे खातीर आनी थंयसरी सभा स्थापन जावचे खातीर सभा थंयसरी सडत वाडत वचोंक आनी थंयतान परत तशेंच सायकल तें कंटिन्यू जाते वचोंक देवाची मांडावळ आमी पळयता सो देखून आमी पळयता कितें वॉट यू मेंट फॉर इवल गॉड टर्न्ड इट इनटू गूड तुमी खंयच्या उद्देशान तें केलें गी सभा ती आखेर जायचे देवाच्या सुवातेचें काम दुसरे कडेन वचोंक नजो ह्या हांकां आमी नाश करून उडयचे देव कितें करता देव ते उपयोग करता ताच्या हातांनी घेता आशिर्वाद करता आनी देव तांकां थंयसर तांणी दुसरे कडेन ताची खुशी करूंक Acts chapter 1:8 आसले ते 8:1 आमी पळयता तांकां तें जावचे खातीर तांतूं सांगलें तें जावचे खातीर देवच कितें करता तांणी हांगासर वसाशें तो करता पर्सेक्युशन देवान धाडलें न्ही पर्सेक्युशन दुस्मानान हाडलें पूण देवान तें हातीन घेतलें आनी तें एक ब्लेसिंग जावंक कारण जालें तें एक चावी जावन देवान बदलयलें चावी कित्याची चावी सभा स्थापन करच्याची सभा ती वाडत वेच्या खातीर देवान तें उपयोग केलें सो Acts chapter 8:4 आमी वाचता कितें सांगता थंयसर ओके थंयसर पर्सेक्युशन आमी पळयता सावलांनी पर्सेक्युशन करचें आमी पळयता ओके सावल पवित्र सभेक दगदुचें थंयसर आमी पळयता ओके तें पूण वर्स जाल्यार तें वाचून हांव चवथ्या वचनाक येता पूण सावल पवित्र सभेची देसवाट करूंक वावुरतालो घरान घर भितर सरन दादल्यांक तशें स्त्रियांक भायर व्हरून हाडन तांकां तो बंदेसालांत घालतालो पूण इम्पॉर्टंट शिंपडलेले भावार्थी खंयसर शिंपडलेले जुदे आनी सामारियांत शिंपडलेले ते थंयसर गेल्ले सगळ्यांनी बरी कबाट परगट करीत गेले ओके तितलें पुरो आमकां सो ही चावी आमकां कितें सांगता पर्सेक्युशन देवान कितें उपयोग केले ताका साक्ष जावन सामारियांत आनी जुदेयांत ती सुवार्ता वचोन पावचे खातीर थंय शीस जावचे खातीर देवान तें
उपयोग केले म्हणलें आमी पळयता. तर ही एक व्हेरी इम्पॉर्टंट की इन द हँड्स ऑफ गॉड. जर देवाचो लोक ताच्या हातांत आसता, खंयचीच संगत तांच्या विरोध ती जाल्यार देव ती टर्न अरावंड आनी एक चावी जावन, चावी कितें करूंक, उक्तें करूंक, दार उक्तें करूंक, सुवार्थेचें दार उक्तें करूंक, सभा स्थापन जावंक, सभा स्थिर जावंक, सभा बळिश्ट जावंक, सभा वाडत वचोंक, सभा सडत वचोंक कितें करता देव, ती एक चावी जावन उपयोग दिता. आनी ती चावी हांगासर आमी पळयता आयच्या ह्या भागांत. पयली चावी. दुसरी चावी जावन आसा थंयसर तें आसा कितें तें सेकंड तें संगत जावन आसा, एवरी वन प्रिचींग द गॉस्पल बाय टर्निंग ऑब्स्टेकल्स into opportunities. Acts chapter 8 verse 4 आत्ता आमी वाचलें. शिंपडले बावार्थी सगळ्यांनी, सक्कड बावार्थी, ओके, सक्कड बावार्थी, शिंपडले बावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर प्रगट करीत गेले. सो ऑलरेडी सांगलें हांवें तें कितें तें दुस्मानान वायटा खातीर म्हणून कितें हाडलें गी तेंच देवान उत्तेजन ताची एक साक्ष जावं, सभा स्थापन जावचे खातीर आनी वाडत सडत वचे खातीर नव्या टेरिटरीनी ते थंयसर वचोन थंयसर देवाचें काम जावचे खातीर देवान तें उपयोग केल्लें आमी पळयता. तर कितें हांगासर ह्या दुसऱ्या आनी एक चावी आमी पळयता. कोण? आपोस्तलांनी मात न्ही, आपोस्तलांक देवान आपोस्तलांक सोड न्हू म्हूण वाचलें आमी आत्तां. कितें? आपोस्तलांक सोड न्हू, धर्मदूत सोड न्हू, हेर समस्त बावार्थी जुदेया आनी सामार्या प्रांतांत शिंपडले. धर्मदूत थंयसर उरले, पूण उरलेले ते थोडे फावटी आमी कितें चिंता, सुवार्ता दिवची कोणें? ताणें मात दिसय, ताणें दिसय, धर्मदूतांनी मात दिसय, पास्टरान मात दिसय, ह्या ताचे खातीरच म्हणून नेमक केल्ल्यान दिसय. पूण हांगासर आमी कितें पळयता? सक्कड शिंपडुल्ले सक्कड ते सुवार्ता दिते आयले. तर कोणाक देवान सुवार्ता दिवंक आपयला? ती चावी कोणा कडेन दिल्या आनी कितें ती चावी जावन आसा? हर एकल्यान ती सुवार्ता दिवच्याक. एवरी वन स्कॅटर्ड वेंट अँड प्रीच द गॉस्पल. तांणी कोणेंच तें म्हाका कळीत ना कित्याक म्हळ्यार तूं शिकोवंक नाय, तुवें मागोवंक नाय, तुवें तें मॅट काडूंक नाय. साक्ष जावंक सांगला देवान. तूं साक्ष जा न्ही, हांव साक्ष जावंक आपयल्लो जावन आसा. साक्ष जाल्ले ते जाल्यार देव मागून आसा जाल्यार देव दार उगडटा. हांवें मागोवंक जाय. देवा जनरल आमी मस्तपटी मागता. आमी देवा कडेन प्रत्येक तरेन स्पेसिफिकली आमी मागूंक जाल्यार मे बी सकाळीं उठ्ठा आसतना या भायर वता आसतना देवा म्हाका एक अवकाश दी आज, खंयचो म्हणी अवकाश तूं दी. हर एक दीस आमी मागणें करूंक जाल्यार थोड्या दिसांनी तशें अवकाश मेळना जावंक पुरो, पूण थोड्या दिसांनी अवकाश मेळटा जावंक पुरो. ते अवकाश मेळटा आसतना तें आमी करूंक येतावंगी. तशें करता आसतना ती जावन आसा चावी सभा वाडची जाल्यार. नाजाल्यार आयतारा दीस मात्र आमी भितर येता आसतना आमी चिंतावंक जाल्यार चारां मस्तू खाली आसात आनी मागीर आमी नेक्स्ट डे मागणें करता आसतना आमकां उडास येता आसतना आमी म्हणटा आमची चारां मस्तू खाली आसात देवा ती बराशीं कर. पूण हेरा वेळार आमच्या जिणेंत आमकां उडास येना जाल्यार देखून आमी मागोवंक जाय सोम्या आमकां तें बर्डन तूं दी. आमकां तें एक आमच्या काळजंतावन येवंक तो मोग तुजे बरी आमी जावचे खातीर, तुजे बरी आमी पळोवच्या खातीर, शेतां पळोवच्या खातीर ते तूं आनी आमी मागोवंक तुवें सांगिल्लें बरी सोम्या आमकां दाखय, आमकां धाड म्हणून. तशें तें सगळ्यांक तें एक बर्डन येता आसतना तें मागणें करता आसतना आनी म्हाका जबाबदारी आसा हांवें हाडूंक जाय म्हूण तशें चिंतता आसतना तशें आमी करता आसतना समर्पण दिता आसतना कितें जाता? थंयसर सभा स्थिर जाता, वाडत येता, सडत येता. नाजाल्यार आमी कितें चिंता? तें ताणें करीजे हाणें करीजे. सभा वाडना कित्याक म्हळ्यार तो करिना. देवान कोणाक आपयलां? आमकां हर एकल्याक करूंक, हर एकल्याक मागोवंक, हर एकल्याक साक्ष जावंक, हर एकल्याक सुवार्ता दिवंक देवान आमकां आपयलां. पूण सुवार्तिकत म्हणून कोणाक केलां गी तांचे तावन देव मस्त जाणांक हाडटा जावंक पुरो, मस्त जाणांक उपयोग करन तांकां हाडटा जावंक पुरो. आमी देखून आमी
आमकां कितें सांगलां गे आमकां कितें करूंक आसा गे तें आमी करया मागया आनी फेथफूल जावया देवान वाडावळ फळ दिवचें तें देवान जावन आसा आमी 247 परतून उडास हाडचो जाल्यार तें हें पुरो करतेस आसतना देवान तांकां कुडसिलें तर आमी खंय आमचें थंय कितेंपणी उणें आसा जाल्यार आमी सोम्या कडेन विचारया सोम्या आमचें थंय उणें आसलें तूं दाखोवन दी आनी त्या मरिफात सभा वाडोवंक तूं साध्य कर आनी तूं आमकां आमच्या निद्रेस्त स्थितींत आमी आसात जाल्यार आमच्या समर्पणांत आमी उणें आसात जाल्यार आमकां तूं शिकय देखून एवरी वन तें हर एकल्यान एफएस घरांक बरयल्ल्या 4थ्या अध्यायांत 16व्या वचनांत आमी तेंच पळयता कितें वेन एवरी मेंबर 13 to 16 आमी वाचचें जाल्यार थंयसर आमकां कळटा थंय कोंकणींत सांगातात तें येता गी 16 म्हूण म्हाका 17 येना आमी थंयसर उडासाक आयिल्ल्यान तें हांवें सांगचें तें कितें सांगता गी म्हळ्यार द बॉडी ग्रोस बाय एवरी मेंबर डुईंग इट्स शेअर बाय एवरी जॉयंट सप्लायींग हर एक संद हर एक अंग आपलें काम कर्ण तें वदकसून दिता आसतना थंयसर ती कूड ती वाडटा तशेंच सबाई म्हणून आमी पळयता देखून तर दुसरी चावी कितें जावन आसा एवरी वन प्रिचींग द गॉस्पल एवरी वन डुईंग इज शेअर तें आमी पळयता एक्ट्स चॅप्टर 8:25 ओके अशें आमी करता आसतना हांगासर कितें पळयता आमी फिलिपाची मिनिस्ट्री आमी पळयता चवथ्या थंयसर 8व्या अध्यायांत फिलीप कितें करता 5व्या वचनांतच आमी पळयता अशें फिलीप सामारिया शाराक गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो ताची शिकोवन आयकून आनी ताणें केल्ली असर्यां पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जम्यान एका मनान गमन दिलें देंवसार लागल्या सबार तावन अशुद्ध आत्मे किरकट्यो मारून भायर वताले जायते आर मारिल्ले आनी पांगळे गुंजताले आनी ह्या पासून तें शहर व्हड संतोसांत आसलें ओके आनी आमी मुखार पळयता कितें हांगासर ती सुवार्ता सक्कडी शेअर करता आसतना देव सक्कडांत आवणी ती सुवार्ता परगट जाताली पूण हांगासर देवान एका मनशाक विशेष रितीन उपाय केल्ले आमी पळयता उरिल्ल्यांक त्याच रितीन ताणें उपाय करूं ना पूण कितें आमी आयकता हर एकलो ते बरी खबर परगट करीत गेले म्हणून आमी पळयता ओके थंयसर ही मस्त संगती जाल्यो पूण हांगासर विशेष संगत कितें जाल्या ती थंयसर देवाचो आत्मो हायलायट करता लुका मरिफात फिलिपाच्या त्या सुवार्ते मरिफात आनी फिलीप त्या 7 जाणां पैकी एकलो म्हणलें आमी उडास दवरता कितें ताणें तो थंयसर अरंबार ते साखरी करूंक तो लागलो पवित्रात्म्यान भरलेलो भावार्थान भरलेलो सक्तेन भरलेलो तो पूण आतां देव ते पर्सक्युशन येता आसतना ताकाय शिंपडायता आनी ताणें वर्त्या रितीन थंयसर देवा सशी लोकांनी येवचे बरी थंयसर करता आपोस्तल कितें करतात आपोस्तल 8:25 आमी पळोवया सो स्पेशल मिनिस्ट्री आसा आनी इंडिविज्युअल मिनिस्ट्री आसा सो देव थोडे फावटी स्पेशल मिनिस्ट्री दिवन तांचे मुखांत वर्तें काम करता सुवार्थीक म्हणून सांगून जावयेत पूण थोडे फावटी न्ही पूण हर एकल्याक ती सुवार्ता ताची साक्ष जावच्या खातीर ताणें आपयल्लें आमी पळयता 8:25 कितें ओके हें सक्कर जाता आसतना जेरुसलेमाच्या सभ्याक ही खबर मेळटा आनी थंयसर परत ते धाडटात कोणाक जुआंवक आनी सिमांवक पेद्रू आनी सिमांव परत येतात पेद्रू आनी जुआंव सिमांव पेद्रू आनी जुआंव सांगाता ते टीम जावन तांणी काम करचें आमी पळयता ब्युटिफूल गेट थंयसर तें अजाप जाता आसतनाय थंयसर तांणी सांगाता वेचे आमी पळयता हांगासरी ते येतात आनी उपरांत ते कितें करतात ते एस्टाब्लीश करतात ते सेवा करता आसतना कोण फिलीप सेवा करून सबार जण येता आसतना ते येतात कित्याक ते दंदूत जावन आसले ते येवन एस्टॅब्लीश करतात ते तांच्या अधिकाराचे ती एक मोर थंयसर घालतात ओके देवान तांकां ती मोर दिल्ली पेद्रूक आमी पळयता ताका ते एक स्पेशल एनॉयंटींग ताणें देवान दिल्लें आनी आपयल्लें आनी एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळयता आपोस्तलांच्या आनी प्रॉफेतांच्या त्या बुन्यादीचेर
त्या मुल्या फातोर जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी ते जावन आसात ते फातोर ते म्हूण सांगून त्या बुन्यादीचेर आसचे ते फातोर तांच्या बुन्यादीचेर सभा बांदून हाडची आमी पळयता. सो तें खरी एक कडेनूय तें जावचें त्या सभेनी जावचें आमी पळयता. आमच्या सभेनी तशें जायनातलें जाल्यार तर ते बुन्याद सारकी ना म्हूण जालें. ती बुन्याद सारकी ती हाडल्या करीत सभा संपूर्ण रितीन ती सारक्या रितीन ती वाडोवंक बळिश्ट जावंक वाडत सडत वचोंक साध्य जायना. तेंय आमी उडास दवरी जाय. सो 8:25 आमी पळयता अशें 8:25 न्ही ताच्या पयलें ते येतात 14 तावन आमी पळयता. सो ते येतात ते येवन पवित्रत्म्यान तांणी बरचे बरी करतात. ओके, हात दवरून मागतात आनी पवित्रत्म्यान बरोवन ते पाटी वेतात. सो 25 आमी पळयता अशें आपली साक्ष दिवन सोम्याची सुवार्ता परगट करतस ते जेरुजलेमाक फाटी गेले. वाटेर तांणी सामार्याच्या सबार हळड्यांनी बरी खबर परगट केली. ओके, आमी कितें पळोवन आसा एवरी वन प्रिचींग द गॉस्पल. एपॉस्टल्स ऑल्सो, एवरी वन ऑल्सो, फिलीप ऑल्सो आनी शिंपडले सक्कडी. ओके, देखून आमी कितें समजता ह्या दुसऱ्या त्या चावयेंत आमी पळयता हर एकल्याक ती जबाबदारी. आपोस्तलांची जबाबदारी आसा सुवार्ता परगट करून, सुवार्तिकांची आसा, पास्टरांची आसा, प्रॉफेतांची आसा, हर एकल्याची. अल्टिमेटली कालें जावंक हर एकल्यान तें करता आसतना सभा ती वाडोवन येवंक तूं कर हांव कर न्ही, आमी सक्कड करया म्हणून ते एक समर्पण करता आसतना. आनी हांगासर आमी पळयता ते येतात, ते बळिश्ट करतात, ते एनकरेज करतात आनी वाटेर वेता आसतना उरलेल्या सामार्याच्या त्या हळड्यांनी ती सुवार्ता परगट करीत ते मुखार येतात. ओके, सो अशें करता आसतना हे पुरा कनेक्टेड पॉयंट्स. तिसरी चावी जावन आसा एमर्जन्स एंड रेकग्निशन ऑफ सेकंड लेवल लिडरशीप. ओके, सो हे आमी पयल्या भागांत ती पळयल्लें कितें जावन आसा स्ट्रॉंग लिडरशीप. दुसऱ्या लिडर्सांक ते उठयतात, तांकां तरबेत करतात. ते उठलेले फस्ट कोण तांकां आसले बरीच तुमी आतां लिडर्स, तुमी आतां कशें करूंक जाय जे, तुमी प्रीच करूंक जाय जे, तुमी मायक घेवंक जाय जे, तुमी मुखार येवंक जाय जे, तुमी दुसऱ्यांक सांगचें तसलें जाय जे. त्या अर्थान लिडरशीप न्ही, पूण तांकां ते पळयतात देवाचो हात तांचेर आसचो, देवाची कृपा तांचेर आसचो, तांचें विश्वासीपण तांणी वेळ आसा करचो दिवचो तें पुरो पळोवन तांकां ते मुखार हाडूंक जायचे. देखून ते लिडरशीप म्हणटा आसतना संवसारी रितीन ते न्हय बगार देवाच्या आपोवण्याक सरी जावं. सो तसले लिडर्स नासल्यार आत्मीक इन्स्टिट्यूशन सभा ती वाडोवंक साध्य जायना. म्हणलें आमी उडास दवरीत आनी आमची मागणें तें जाय आमचें समर्पण तें जाय. एकच आमी त्या समर्पणांत हे जाय, ह्या दुसऱ्यांनी समर्पणांत येवन तसले लिडर्स आमकां दी देवा म्हणून आमचें मागणें जाय. तर हांगासर कितें आमी पळयता 8व्या अध्यायांत आमी पळयता कितें देवान स्टेफनाक उपयोग करचे. स्टेफन कितें सांगता, एंड स्टीफन फूल ऑफ फेथ एंड पावर. आमी ऑलरेडी तें वाचलें कितें पवित्रत्म्यान बरोवन आनी सक्तेन बावर्तान बरोवन स्टेफनाच्या हातान तावन अजापान जाली. 6 वर्स 8 आमी थंयसर वाचलें. हें स्टेफन देवाच्या कृपेन एक्चुअली देवाच्या ते भावार्थान आनी सक्तेन बरोवन लोकां बद्दल व्हड असर्यां आनी खुणां दाखोवंक लागलो. खुणां दाखयले तशेंच तो लिडर म्हूण न्ही, पूण तो ऑलरेडी देवान विसरलो. तो देव हांगासर दाखोवन दिता रेकॉर्ड करना आमचे खातीर. कितें म्हळ्यार तुका तें साखरी करन तें मेजांचेर राखून रावंक, साखरी करूंक, विधवींची साखरी करूंक, तांकां कान मेळ्ळें गी, तांकां तांचे दिसपडटो ग्रास मेळ्ळो गी म्हणलें तें पळोवत रावंक तुका आपयलें न्ही. तें तुवें करता आसतना तुका दिल्ली जबाबदारी तुवें बरी करून पाळ्ळी देखून, तुवें वेळ केलोय देखून, तूं खालतो जालोय देखून, तुवें म्हणूंक नाय हांव पवित्रत्म्यान भरलेलो, भावार्थान भरलेलो, म्हाका इतलें कळीत आसा, हें पुरो आसतना म्हाका काल्यार कसलें ल्हान काम, चेर नितळ करूंक, चेर सांबाळूंक, या हेर कितें करूंक म्हाका कितें ती जबाबदारी. तशें तुवें म्हणूंक नाय देखून देव कितें म्हणटा, तुका हांव उंच वयल्या त्या चडीत जबाबदारेक हांव तुका आपोवन व्हरता. देवान आपोवन व्हरता म्हणसर आमी वचनातल्यार बरें.
देवान आपण व्हरता म्हणसर खंयच्याक तसल्या जबाबदारेक देवा थंय देवाचें काम करूंक ते आपोवनातल्या ह्या देवान रिलीज करच्या म्हणसर आमी राखूंक जाय सो हांगासर तेच ते करतात ते साखरी करन येता आसतना देव तांकां वयर उखलता कोण स्टेफनाक ताचे उपरांत 8व्या अध्यायांत आमी कितें पळयता फिलिपाक देवान उपयोग करचें आमी पळयता आनी तशेंच तेंच पॅटर्न कंटिन्यू जावचें आमी पळयता स्टेफनान आनी एक संगत हांगासर पळयता आनी एक सेवक ऑलरेडी देव ते मार्क करता आनी ते उपरांत आमी पळयता कितें 7व्या अध्यायांत आमी स्टेफनाक फातरावचें आमी पळयता ते लिडर्सां विशयांत पळयता आसतना ताचे तो कितें करता ताचे ते एक 7व्या अध्यायांत ताचो एक पावरफूल सर्मन आमी वाचता ताचे उपरांत ताका फातरायत आसतना कितें ताका सर्ग ताका उक्तो जाता आनी जेजूक तो पळयता आनी जेजूक पळयत आसतना तो सांगता त्या विशयांत त्या सांगता आनी फातरायतना कितें जाता ताचें तावन तेंच मागणें कोणाक तो पळयता की ताणें केल्लें तसलेंच मागणें ताचें तें एक काळीज ताचें तें येवन तो तेंच मागणें करता कितें सोम्या तांची पातकां तांचे विरोध तूं घेनाका तांची सूख तांचे विरोध तूं घेनाका तांकां बक्षी म्हूण जेजून तेंच म्हणलें कुर्सारता तो तें करता आसतना आनी ताचें तें मागणें त्या वेळार कितें जाता त्या मागण्याक थंयसर देव एक आन्सर ताणें दिवचें त्याच घडये न्ही पूण तें आन्सर दिल्लें तें मॅनिफेस्ट जाता आसतना खंयचो अध्याय जाता 9वो अध्याय जाता थंयसर कोण आसलो पत्तू हांगा साऊल दोगदोनी दिवचो आनी देव ताकाय उठयता ओके ताका असल्या रितीन उठयता की दुसऱ्या कोणेय आमी आयतारा दीस परच्या आयतारा दीस तो संदेश आमी आयकून कसल्या रितीन देव ताका उपयोग करता ह्या मनशाक तो उठयता सो देवान उठयता आसतना आमकां समजोवंक काळीज देवान उठयल्ल्यांक आमी तांकां पाठिंबो दिवन तांकां आणकी स्थिर करून देवाच्या महिमे खातीर आनी उपयोग जावचे खातीर आमी करचें तें जावन आसा चावी हांगासर आनी हांगासर आमी कितें पळयता ते एक लिडर्स उठचे आमी पळयता कीज आनी ही जावन आसा व्हडली की आनी 8वा हे सक्कड हांगासर ही देवाची सेवा जाता आसतना तांचें तें कनेक्शन खंयच्याक आपोस्तलांच्या टिमाक त्या जेरुजलेमांत आसले तांच्या माय सभेक ते विसरनात तांचे वयर देवान दवरलेल्यांक ते विसरनात कित्याक तांकां कळीत आसा आनी ते तांकां खबर मेळ्ळें ते येता आसतना ते एक जावन म्हणले बरी टीम जावन ते काम करतात आनी ते तांचे बेसांव तांचेर घालतात ते एस्टॅब्लीश करतात आनी ते पाटी वेतात ओके सो ते कनेक्शन दवरून ते नॉट इंडिपेंडंटली बट इंटर कनेक्टेड ते अधीन जावन तांच्या त्या लिडर्सांक पेद्रूक आनी जुआंक लिडर्सांक काल जावन ते मुखार वेतात आनी आमी पळयता जुदेयांत आनी सामारियांत देवाचें काम ते विस्तरीत हेचें आमी पळयता सो तिसरी चावी आमी पळयली चवथी चावी लेट मी क्विकली सो सावी सांगूंक आशेता कशें जंप करता हांव कित्याक म्हळ्यार कनेक्ट जाल्ली चावी पयलें हांव सांगूंक आशेता आनी ही चावी जावन आसा सुपरनॅचरल एनकावंटर ऑफ पॉल विथ द रिजन क्रायस्ट देवाच्या त्या सावलाक जिवंत क्रिस्त सांगता तो एक मुखामुखी जावचो तो अनुभव आमी आत्तां आयकलें स्टेफन आतां हांव कितें स्टेफनाचें मागणें देवान आयकलें पूण साऊल त्या दाडा तें काम करीत गेलो येता आसतना तो दमास्कसाक येवन पावता आमी 8व्या अध्यायात आमी कितें करता आमी जंप करता 9व्या अध्यायाक ओके 9व्या अध्यायांत 1 ते 30 पर्यंत आमी वाचचें जाल्यार हांव वाचूंक थंयसर वचना हांव 1 ते 30 आमी पळोवचें जाल्यार आनी आमचें एंडींग वर्स जावन आसा 31 ओके कितें 31 सांगता तें आमी 9:31
आख्ख्या जुदयांत गलिलयांत आनी सामर्यांत पवित्र सभेक शांती मेळलेली आनी देवाच्या बिरांतीन ती बरो नासतना पवित्र आत्म्याच्या मजतीन ती वाडत आनी सडत येताली. थंयसर पावच्या पयलें 9:1-13 सावलाची ती एनकावंटर, सुपर नॅचरल एनकावंटर देवान थंयसर आसा केलें. सो आमी कितें पळयता देवान ह्याच्या विशयांत मस्त आमी उलोवयेत, ध्यान करयेत, पूण संक्षिप्त रितीन आमी पळोवचें जाल्यार कोण एक वर्ते एका उर्बेन बरो नासलो, देवा खातीरच म्हणून चिंतून तो करनासलो, सभेक दग दितालो, सभेच्या दादल्या स्त्रियांक तो वोड व्हरून बंदेसालांत घालतालो आनी तांकां शिक्षा लायता आसतना आपूण देवाक कुमक करता म्हणलें बरें तो चिंततालो. तसले एका मनशाक देव कितें करता, स्टेफानाचें तो मागणें आयकता आनी ताचें ऑफकोर्स ताचें योजन आसलें देवाचें. तो कितें करता, ताका त्या दामास्कस वाटेचेर ताका तो दिश्टीक पडटा, ताच्या त्या महिमे भरीत त्या उजवाडांत ताका तो प्रकट जाता आनी त्या उजवाडांत सावल आपली स्वाभावीक दिश्ट तो कळवून घेता, कुड्डो तो जाता, ताका कितेंच दिसना. पूण तो थंयसर विचारता, सोम्या तूं कोण म्हूण तो विचारता. आनी त्या दाळ जेजू ताका सांगता, जिवंत जेजू ताका सांगता, तूं म्हाका कित्याक दंडशिताय, म्हाका कित्याक तूं हिंसा दिताय, म्हाका कित्याक तूं दंडशिताय म्हूण सांगून त्या दाळ तो विचारता, तूं कोण सोम्या म्हूण सांगून. त्या दाळ सांगता, हांव तो जेजू, म्हाका तूं दंडशिताय, म्हाका तूं दुखयताय, म्हाका तूं कश्ट दिताय, म्हाका तूं विरोध करताय, म्हाका तूं मुखार रावलाय म्हूण सांगून तो उलयता ताचे कडेन. आनी त्या दाळा सोम्या हांव कितें करूंक जाय, थंयसर बदलावण त्या रेवलेशनांत, त्या उजवाडांत, त्या महिमेंत, देवाच्या त्या कृपे वरवीं ताचे थंय भितर एक बदलावण तो येता. आनी तो त्या दाळा देव ताका सांगता, तूं शहरा भितर गेल्ले त्या दाळा तुका थंयसर कळीत जातलें म्हूण सांगून. आनी त्या वेळार अननियासा लागीं देव उलयता आनी अननियास सांगता, तूं वचून ताच्या खातीर मागणें कर म्हूण सांगून. आनी ताचे खातीर मागणें करता आसतना ताची दिश्ट ताका फाटीं मेळटा. पूण बदलल्लो मनीस जावन एक नवी दिश्ट घेवन, पयलें कितें तो मोग करतालो गी, पयलें कितें ताची आशा आसली गी, पयलें खंयच्या खातीर तो वावुरतालो गी, तें सक्कड तो बदलता, ताचो मोग चलता, ताची दिश्ट चलता. कितें ताका पयलें तो पळोवन आसलो गी तें सक्कड तो विसरता, संवसाराक पळोवन आसलो ते तो विसरता आनी देवान मेसोवच्या, देवान आशेवच्या त्या संगतीक तो पळोवंक सुरू करता. ताची दिश्ट एक आत्मीक दिश्ट जावन, देवाची दिश्ट जावन ताका फाटीं मेळटा. आनी कितें तो कश्ट दितालो गी त्याच खातीर वावरूंक तो फुडें सरता आनी सभे खातीर तो वावरूंक शकता. सो दीस इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट की दॅट गॉड गेव टू द चर्च इन द एक्ट्स ऑफ द एपोस्टल्स. देवाच्या त्या धर्मच्या कत्त्यान त्या सभेक देवान दिल्ली एक व्हड चावी जावन आसा सांपावला थंय देवान एक काम कर. सगळ्या हिस्ट्रींत, सभेच्या हिस्ट्रींत अरंभात प्रत्येक तरान खंयसर वचोंक जायनातलें, या कोणूय करनातलें तसल्या रितीन देवान ह्या मनशाक आपुडलो, मनशाक उपयोग केलो, सभा स्थापन करूंक ताणें केलें, तसलें काळीज दिलें, तसलें मोग ताणें दिलो, तसलें शिकोवन दिलें, तसलें एक प्रकटन दिलें दुसऱ्यांक मेळनातलें तसलें. आनी देवाच्या उतरांत एक व्हड वांटो ताचे प्रकटना मरेफात सभेक तरबेत करूंक आपोस्तलांची शिकोवन म्हणटा आमी, तें कसलें शिकोवन म्हण तें सबार संगती त्यो ताचे मुखांतर येवंक देवान काम केलें. आनी ताका ती एक एस्टॅब्लीश करची, सभा स्थापन करची, सभा ताका ती बळिश्ट करची, ताका ती वाडत आनी सडत वचोंक कारण जावंक एक व्हड चावी देवान पावलाक जावन उपयोग केली. सो अकरेचे ते सायन्स वंडर्स एंड हिलिंग्स परत आमी पळयता, तेंच ती चावी हांगासरी आसा. पूण एक चावी ही 5वी चावी जावन आसा, पूण 6वी चावी अकरेची चावी जावन आसा सेन्सिटिविटी एंड ओबिडियन्स टू द होली स्पिरीट. एक स्पंदन करचें तसलें, देवाच्या आत्म्याक विधेय जावचें तसलें, सूक्ष्म जावन आसलें, ताचो ताळो आयकोवचें तसलें एक खान आनी एक काळीज
सो ह्या विशयांत चडीत सांगची गरज ना आमकां अनानियास असो उडास येता जावं पुरो. कोण अनानियास? सावला खातीर मागलो तो आनी एकलो अनानियास न्ही, सावला खातीर मागलो अनानियास. ओके, आपोस्तलांच्या कृत्यांत 9व्या अध्यायांत आमी ताच्या विशयांत आमी आयकता. पयले अनानियास ताळो आयकता, तो मागण्यांत आशिल्लो, ताचे थंय ते एक काळीस. ताच्या उपरांत आमी उडास काडयेत फिलीप असो आमी उडास काडयेत. सो फिलिपाच्या 8व्या अध्यायांत आमी पळयता फिलीप ते रिवायवल मिटींग जाल्लें आमी पळयता सामार्यांत कितें पुरो जालें म्हूण. पूण ताच्या 11च्या वचनांनी आमी येचें जाल्यार देवाचो आत्मा ताचे कडेन उलयता. हें रिवायवल जातें आसा आनी पेद्रू आनी जुआंव येवन हात दवरून मागणें करतात. पवित्र आत्मा येवन सकड पळयता. हें चलतें आसतना देवाचो आत्मा अवचित ताका सांगता, फिलीप हांगा आसा सोम्या, वच थंय खंय अरण्याक वच. थंयसर एकलो हिजडो आसा, थंयसर ताका सुवार्ता दी. आनी थंयसर वता. थंयसर सुवार्ता दिवन ते वाचूंक आमकां वेळ ना, आखेर करूंक हांव वाचयतां. तें थंयसर कितें आमी पळयता, थंयसर तो वचून ताचे सांगाता चलता, ताका सुवार्ता दिता, ताका उदकांत बाप्तिस्म दिता आनी थंय तावन तो फाटी येता. हें कितें जावन आसा? चावयो, काल्याच्यो चावयो सभा स्थापन जावं. खंयचो हिजडो? इथियोपिया. सो द गॉस्पल इज गोईंग टू इथियोपिया एज वेल. हे सगळ्यांतल्यान ते चलचें आमी पळयता. सामार्याक जालें, जुदेयाक जालें, आतां इथियोपियाक थंयसर सुवार्ता वेची आमी पळयता. कशें? देवाक विधेय जाल्ले वरवीं. अनानियासान देवाक विधेय जाल्ले वरवीं सावलाक ते एक दर्शन मेळटा, ताची दिश्ट मेळटा. तो ते देवा तावन तो आयकता. ते तक्षण तो सुवार्ता परगटूंक सुरू करता आनी कोणाक जायना ते तसल्या त्या पोंत वचून तो सभा स्थापन करूंक शकता. आनी फिलिपा विशयान आमी पळयता बाप्तिस्म ताका दिवन जाल्ले तक्षण उदकांतलो वयर येयले तक्षण ताका कोणाय की थंयसर जायनातलें तसलें एक अजाप. खंयचें? तें विमानांनी नातल्या त्या वेळाचेर स्पेस ट्रावल, आमी स्पेस ट्रावल म्हणटा. तशें स्पेस ट्रावल करूंक देवा आत्म्यांत देव ताका ट्रान्सपोर्ट करता. खंय तावन? त्या अरण्यात गाजाक वेच्या त्या वाटेर तावन तक्षण तो वेता. आमी 11च्या वचनांत 8:26 म्हूण चिंता हांव ना, सॉरी 39 आमी पळयता. उदकांतले ते वयर सरता सोम्याच्या आत्म्यान फिलिपाक उबारून व्हेलो आनी हिजड्यान ताका उपरांत पळयलो ना. तरी तो संतोशान भरून आपली वाट देवन चल्लो 40. पूण फिलीप आजोतांत पावलो आनी थंय तावन सेजारियाक वचून पावसर वाटेर आसलेल्या सर शारांनी सुवार्ता परगटीत गेलो. ओके, खंयसर? सेजारिया आनी आजोटस. सेजारियाक आनी आजोतांत तो पावलो आनी सुवार्ता परगटीत करीत लागलो. सो चावयो हांगासर परत हे 11ची चावी जावन आसा सेन्सिटिविटी टू द होली स्पिरीट. ते एक पवित्र आत्म्याक एक स्पंदन करचें, पवित्र आत्म्यान सांगतना आयकुचें आनी ताणें सांगले कडेन वेचें, ताणें सांगलें तें करचें. ती जावन आसा व्हडली चावी. आमचे कडेन तो उलयतना आमकां दाखयता जाल्यार, आमकां सांगता जाल्यार ताणें सांगलें बरी करचें. पाटी घालनासतना तें केदाळां सांगता की तेदाळां करचें. आनी तशें करता आसतना देव थंयसर व्हड एक अजाप थंयसर करता. देवाची सुवार्ता ह्या सक्कड जाग्यांक ती पावाशी देवान केली. दुसऱ्या रितीन, दुसऱ्या सेवकां मुखांतर, दुसऱ्या संगती मुखांतर, इवन प्रोसेक्युशना मुखांतर, गूण करच्या मुखांतर, स्वस्थता दिवच्या मुखांतर, अजापां करच्या मुखांतर आनी आपोस्तलां मुखांतर आनी हर एकल्यान ती सेवा करतल्या मुखांतर, सुवार्तेकां मुखांतर आनी हर एकल्या मुखांतर ती आमी पळयता. तें करता आसतना सभा थंयसर वाडच्यो, लिडर्सांक उत्तेजन करचें, देवान कोणाक उखलता की तांकां रिलीज करचें, तांकां आशिर्वाद करून तांकां मुखार व्हरचें. ह्यो सर चावयो आमी पळयता. आमी मागणी करया ह्या वेळाचेर आनी सोम्याक
सांगया सोम्या आमच्या जिवितांत विशेष रितीन तूं काम कर, आमच्या सभेंत विशेष रितीन तूं काम कर, आमकां तूं उपयोग कर आनी कितें आमी शिकल्या ओंगी तें सकड आमच्या जिवितांत आमकां पळोवंक तूं साध्य कर म्हणून आमी मागणें करया. मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमच्या सांगाता उलयल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. ह्यो सर चावयो आमकां तुज्या उतरांत पावन तुवें दिवच्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. आमकां शिकोवच्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. सोम्या हे सकड आमच्या जिवितांत तें एक अळावडसूंक, आमच्या जिवितांत तें ताका एक जागो दिवंक आनी त्या प्रमाणे आमची जिवितां बदलोवंक आनी त्या चावया मुखांत सोम्या आमकां घरां उक्तीं जावंक, आमकां जागे उक्ते जावंक, आमकां काळजां उक्तीं जावंक तूं सुफावो कर. सोम्या आमी तुजे लागीं मागता. पवित्रत्म्या आमकां तूं साध्य कर, आमकां तूं चलोवन व्हर, आमच्या सांगाता चड आनी तूं चड तूं उलय, आमच्या उडासाक तूं हाड. आमी भायर भितर वेता आसतना, आमच्या कामाक वेता आसतना, या आमच्या मागण्याच्या जाग्याचेर आमी आसता आसतना सोम्या तूं आमचे लागीं उलय. आमकां तूं सांग. अनानियासा कडेन उलयल्ले बरीत आमचे कडेन उलय, फिलिपा कडेन उलयल्ले बरीत आमचे कडेन उलय आनी आमकां वांटो उक्ते कर. आमकां धाड सोम्या. हेरांकी आमकां पळोवंक तूं साध्य कर आनी सुवार्ता ती परगट जावचे खातीर, आत्मे बचाव जावचे खातीर आमकां तूं साध्य कर. सोम्या आमकां विशेष रितीन उपयोग कर. आमकां खंयचीय दार दांपल्यान जाल्यार, आमच्या सुकी वरवीं दांपल्यान जाल्यार, आमच्या अविधयपणा वरवीं दांपल्यान जाल्यार सोम्या आमकां तूं बक्षी आनी आमकां परत ती दारां उक्ती जायशी कर. सोम्या आमी कोणी शेळयले हांव जाल्यार या आमी चिंताव जाल्यार ताणें करीजे हाणें करीजे पूण हांवें करनातल्यार व्हड न्हय म्हूण सांगून आनी आमी निबा दिता जाल्यार कारणां दिता जाल्यार भियान आमकां पाटीन दवरलो जाल्यार सोम्या आमकां तूं धैर्य दी. कशें तुज्या शिसांनी धैर्यान त्या हिंसा येत आसतनाय, विरोध येत आसतनाय, बेस्तावणी येत आसतनाय तांणी धैर्यान तुजी सुवार्ता व्हेल्ले बरी. आमकांय तूं धैर्य दी. सोम्या आमकां दिवचे अवकाश ते कळवून घेवंक आमकां तूं सोडनाका. बगार तूं उपयोग कर. हर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर. हांगा आसल्या तुज्या उतराक आयकून आसल्या हर एकल्याचेर तुजें आशिर्वाद तूं घाल. सोम्या विशेष रितीन उपयोग कर. आमची सभेक तूं आशिर्वाद कर. ह्या युट्यूबाचेर आयकतल्यांक तूं आशिर्वाद कर आनी हर एकल्याक एक सोम्या तुजी बळिश्ट हातेरां जावन तुजी सोडवून हाडचे खातीर, गायल्लीं काळजां ती गूण करचे खातीर सोम्या आमकां तूं उपयोग कर. सोम्या आमकां एक केअरिंग, शेअरिंग एंड लवींग कम्युनिटी, युनिटी आसची, एकवट आसची, दुसऱ्या विशयान चिंतची, दुसऱ्यांच्या गरजेक पावची. सोम्या तसली एक कम्युनिटी आमकां तूं कर. सोम्या तसली सभा आमकां कर, तसले इंडिविज्युअल्स आमकां कर. आमकां तसलें काळीज तूं दी. सोम्या बापा म्हाकाय तुज्या हातान समर्पण दिता. आमकां हांगासर आसले हर एकल्याक तुज्या हातान समर्पण दिता. सोम्या आमकां विसरोंक तूं सोडनाका. आमी कितें उलयल्लें, ध्यान केल्लें, आशिल्लें, आयकल्लें हर एक सोम्या आमचें थंय काम करून दी आनी आमकां तुज्या राजांत चड महिमे खातीर उपयोग करून दी म्हूण मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन.